हरे कृष्णा. तर आम्ही जे नाम अपराध घेताले तेचे आयज फुडलो अपराध 7वो आसा. आयज 7वो नाम अपराध आसा ऑफेन्स सीन ऑन द स्ट्रेंथ ऑफ द होली नेम. देवाच्या नावाचेर पाप करप. एवरी sin has 3 stages. First, ignorance. Second, the desire to sin. And third, the sinful act. Ignorance and the desire to sins are both destroyed by chanting the holy name and performing devotional service. On the level of anartha nivritti, clearing of unwanted things, a devotee maintains some relationship to his past sin. Although one's body is engaged in act of devotion, the mind may continue to think of previous sinful habit. If one refrains from sin and continues chanting with pure motivation, then even the traces of sin will soon disappear. तर हे पाप करपाचे 3 स्तर आसा म्हणून सांगता. सगळ्यांक पयलो स्तर म्हणजे अज्ञान, इग्नोरन्स. खबर नासतना आमचे कडेन पाप जावं शकता, चुकी जावं शकता. दुसरे, द डिझायर टू सीन. केन्ना केन्ना इच्छा आसून आमी करता, आमकां खबर आसता आमची इच्छा आसता करपाची. म्हणल्यार तिसरो आसा तो खूब खतरनाक आसा, तो म्हणटा सिनफूल एक्ट. आमी सगळे जाणून बुडून करता, खरे प्रमाणें करता. दुसऱ्या स्तरार आमी फक्त ते चिंतता सीन करतले, डिझायर आसा फक्त मनान आसा, ते भायर येवंक ना. तिसऱ्या स्तरार ते प्रत्यक्ष रूपान आमी ते पाप करता. तर फुडें सांगता की समटायम ड्यू टू बॅड असोसिएशन अ निओफाइट डिवोटी मे रिटर्न टू हिज प्रिवियस हॅबिट्स. द सीन कमिटेड ड्युरिंग सच एन अनइंटेन्शनल or accidental fall down can easily be washed away by power of Krishna's name. जर चुकोन केन्नाचे वायट संगान येवन आमचे पयलींचे वायट गुण जर परत येयत आनी आमी ती चुका करीत, तर देवाचें नांव घेयत जाल्यार ते सगळे पाप आहा ते ना जाता, सगळे धुवन वयता सगळे. पूण हावेवर इट इज मोस्ट रिप्रेन्सिबल अँड शेमफूल एक्ट फॉर अ डिवोटी टू इंटेन्शनली कमीट सीन विथ द थॉट ऑफ rectifying it later by chanting. The all-knowing holy name will not show any mercy to such a devotee, such a deceitful cheater. हेचो खरो अर्थ कितें ते ह्या हितून सांगलेलो आसा. जर कोण चिंतता की आतां हांव पाप करतलो आनी मागीर फुडें देवाचें नांव घेतलो आनी ते पाप आहा ते ना जातले म्हणून, तशें चिंतून जर कोण पाप करता जाल्यार ते सगळ्यांक व्हडले पाप आसा. कित्याक हे खबर आसून करता तो. तशें आमी केन्ना करूंक खावना. कित्याक देवाचें नांव आनी देवा भितर कांय फरक ना. देवाच्या नांवाक सुद्दां कळटा की आमी जाणून पाप करता काय चुकोन जाल्लेले आसा. ते चुकोन जाल्लेले पाप आहा ते देवाचें नांव माफ करता जेन्ना आमी नाम स्मरण करता तेन्ना. पूण जाणून कोण करता तेका माफी ना. In the following quote, Srila Prabhupada describes the supremacy of Krishna's holy name. This Maya is very strong. She will force you and entice you to another path. Just like Haridas Thakur was chanting and Maya could not victimize him, Maya failed. Maya became his disciple. He did not become Maya's disciple. This is a tug of war. So don't be afraid of Maya. Simply enhance the chanting and you will be conqueror. Maya cannot do anything. Simply you have to become strong. And what is that strength? Chant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare loudly. तर हे श्रील प्रभुपाद एका उपाय दिता आनी उदाहरण सर सांगता की माया आसा ती आमकां फाटल्या अवगुणा कडेन व्हरपाचो प्रयत्न करतले. तशेंच हरिदास ठाकुराक सद्या माया येयल्ली तिका मोहीत करपा खातीर. पूण हरिदास ठाकूर व्हडल्या व्हडल्यान जेन्ना नाम स्मरण केलें की तेच्या शिष्य रुपान सर परिवर्तन जाली की हरिदास ठाकुराक आपलो गुरू म्हणून मानले. तशेंच आमकां सर जेन्ना फाटले वायट गुण येता तेन्ना सर आमी व्हडल्यान हरे कृष्ण महामंत्र म्हणपाक जाय अशें म्हणटा. तर ह्या 7व्या अपराधाचो रेक्टिफिकेशन जाल्यार तेचो उपाय सरी आसा, उपाय दिल्लो आसा. द ऑफेन्स कॅन बी नलिफायड बाय रिपेंटन्स अँड सरेंडर इन द असोसिएशन ऑफ प्युअर वैष्णवास. वन शुड थिंक वॉट अ टेरिबल ऑफेंडर आय एम. द होली नेम कॅन गिव्ह प्रेमा अँड द डायरेक्ट सर्विस ऑफ राधा श्याम. Yet I am using this transcendental vibration for cleaning my sins. Alas, I cannot be released from my sin even after experiencing millions of hells. तर तेचो उपाय कितें आहा? रिपेंटन्स. आमी म्हणटा की पस्तावा करप हो चडशा अपराधाक उपाय आसा. तर आमी पस्तावा आसपाक जाय मनान, आमकां रिपेंटन्स आसपाक जाय, देवा कडेन मागपाक जाय, हरिनामा कडेन मागपाक जाय आमची चूक जाल्लेली आसा की ह्या तुमच्या देवाचें नांव घेवन आमकां राधा श्यामाचो प्रेम मेळूंक शकता. आनी हांव कितें मागतालो? म्हाज्या पापांसून मुक्ती दी म्हणून. हे बारीक तुच्छ वस्तू जे कोण अशें नामाभास जेन्ना देवाचें नांव घेता, सूर्य जेन्ना उगवता तेन्ना सगळे अंधकार ना जाता
तसो चुकोन सुद्दां कोण नामाभास स्तरार सुद्दां देवाचें नांव घेता ते पाप तर ना जातलेच, म्हटल्यार कोण चिंतता की आपूण पाप करतलो आनी मागीर देवाचें नांव घेतलो तर तो अपराध जाता. आनी निमाणें, thus repenting and deeply lamenting, one should loudly call out to one's spiritual master and ever well-wisher Srila Prabhupada ki jai. By the mercy of Sri Guru and the Vaishnavas, one can renew his chanting and become re-established in spiritual life. याच्या फुडें ताका रिपेंट करून ताका खूब दुख्खांनी तेणी आपल्या गुरूक व्हडल्यान उलो मारपाक जाय आनी व्हडल्यान तेणी श्रीला प्रभुपाद की जय म्हणूंक जाय. अशें म्हणून जेन्ना तो देवाच्या नांवा कडेन माफी मागता, गुरूची शरण घेता आनी प्रभुपादाची शरण घेता, तेन्ना हो 7वो अपराध आसा तितूनसून ताका मुक्ती प्राप्त जातली. तर हे 7वो अपराध आयज केलो